नमस्कार। मैं और मेरे साथ दैनिक अयोध्या टाइम्स के एडिटर और जनरल मैनेजर जो कि नंद कुमार नाइक और मैं बंटी उडेलकर, दक्षिण गोवा जिला संवाददाता। हम अभी CCMC यानी कुरचरे काकोरा म्यूनसिपल काउंसिल के चीफ ऑफिसर उनके साथ हैं। तो जो कुरचरेम की समस्याएं हैं उनसे जानकारी के लिए हम आए हैं। सर, आम्ही जे येयल्यात खास करून तुमचो इंटरव्यू घेवपाक येयल्यात, कारण कुडचडे बाजारांत जे आसा ताचेर लोकांची खुबशे कंप्लेनी येयल्ले आसात. म्हणजे एडिटर तुमकां विचारतले. सर, आम्ही अशें आयकलां की म्युन्सिपाल्टीची जी आमची प्रॉपर्टी आसा, वीज शॉप्स, ती सगळ्यांनी आमची लोकलांनी घेतल्यात आनी टोटली सगळीं मायग्रंटान येयल्लीं आसात. आनी मुख्य उद्देश म्हणल्यार कितें की ते मंथली पेमेंट करतात कोणा शॉप ओनर्स. पूण शॉप ओनर्स जे आसात ते म्युन्सिपाल्टी पेमेंट करना अशी आमचे कडेन एक जी कंप्लेन येयल्या. आनी ताका लागून म्युन्सिपाल्टी भरपूर अशी म्युन्सिपाल्टी लोक पयशे दिवपाचे आसात. आतां सर, हेणी पयशे जर दिले ना जाल्यार तुमी तेजेर कितें कारवाई करतले हेजी मातशें आमकां सांगात. सगळ्यात पयलीं तुमकां नमस्कार. तुम्ही जो विशय म्हणला की हांगा म्युन्सिपाल्टीक लोक पयशे भरपाचे आसा, तो तातूंत फॅक्ट आसा. आमी ताजेर चवकशी केली किंवा ताजेर आमी सगळो डिटेल जी म्हायती आसा की म्युन्सिपल एरियेक आमकां कोण कोण शॉपाचे पयशे दिवपाचे आसा ताजें आमी लिस्ट हे काडलेलें आसा. त्या पद्दतीन जे शॉप ओनर आसा तांकां नोटीस सुद्दां केल्ली आसा. सो आमी तांकां रिक्वेस्ट सुद्दां केल्या आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव तांकां रिक्वेस्ट करतात आनी बेगींतल्या बेगीन जे ड्यू आसा म्युन्सिपाल्टीक ते ताणें भरचे. कारण कशें आसा की आमकां जेन्ना तांचे ते ड्यू आयले आमकां आमचें फुडलें काम करपाक आमकां ते मदत करतले. सो ताणें वेळ घेवचो न्ही आनी ते बेगींतल्या बेगीन पयशे भरचे. आमकां कोणाच्या पोटाचेर आड येवचें ना. कारण कशें की ताणें पयशे भरले जाल्यार आमकां तांकां जी फुडली एक्शन घेवपाक तातूंत पासून ते आमकां तांकां घेवपाक बरें जातलें. सो आमी तांकां सगळ्याक नोटीस काडलेली आसा. सर, आतां दुसरी गोश्ट अशी आसा, इन केस समज तेणी पेमेंट केली ना आज नाल्यार फाल्यां तांकां चुकपारच ना, म्हणजे पेमेंट हो तांकां करचोच पडटलो. कारण कितें रेंटेन येवपाकच पडटलें म्युन्सिपाल्टी गव्हर्मेंटाक. सपोज इन केस समज टायम बीन पिरियडा भितर जर तेणी दिले ना पयशे जाल्यार तुमी तेजी कितें एक्शन घेतले? जी आमची शॉप आसा, जर खंयचोय मनीस जर ताजेर पयशे भरपाक डिफॉल्ट जालो जाल्यार आमकां योग्य पद्दतीन जी कारवाई करपाची कारवाई जातली. इवन गरज पडल्यार आमी तांची शॉप सुद्दां आसा, जे आमची शॉप तांकां दिल्ली आसा चलोवपाक. जर ते रेंट भरना जाल्यार आमी ती लाँग टर्माक जी आसा ती सील सुद्दां आमी करपाक येता. सर, पूण हेजे पयलीं जर सुद्दां चीफ ऑफिसर कडेन गेले, तेंचे पयलीं तेणी खूब ट्राय केली, तरी आसतना ते तितून यशस्वी जालें ना असो म्हणपाक खंय तरी आमकां भाग पडटा. कारण कितें आतां जे कितें ड्यूज पळय भरपूर उरले अशें म्हूण आयकूं येयलें आमकां. हेजें कारण कितें की कितें काही पिरियड जो आसतात ते 3 वर्सां तुमी जे खुर्चेर बसता ते 3 वर्सां दिता, तेन्ना नंतर मागीर दुसरो चीफ ऑफिसर येता. ताका लागून खंय तरी पेंडींग उरता ते पयशे. कारण कशें की आमी चीफ ऑफिसर खंयचे आसा सगळे बरे पद्दतीन काम करून गेल्यात, तांचेर आमी ब्लेम करपाक येना. आयज सकाळीच म्हजी जी आसा मार्केट एसोसिएशन जे आसा तांच्या वांगडाक म्हाजी मिटींग जाल्ली आसा. सो आमी हो विशय तांचे मुखार सुद्दां आमी मांडलेलो आसा. कितें म्हणून जे तुमचे एसोसिएशना मार्फत तांकां तुमी सांगा कितें म्हणून जर खंयचे ड्यू आसा जाल्यार ते पंचायतीक म्युन्सिपाल्टी घेवन आमच्या बरात म्हणून ऑलरेडी सांगलां. आनी आमी तांकां योग्य तो पेपर वर्क सुद्दां आमी करतले. ताणें सुद्दां आमकां कॉपरेशन करपाचें आमकां फूल आश्वासन हें दिल्लें आसा. सो आमचे सायडी साकून आसा तो हो प्रयत्न जो आसा तो चालूच आसतलो. कारण कशें की आमी नोटीस काडटा, फुडलो मनीस जर भरना जाल्यार खंय तरी एक्शन जी थंयच उरता. हाचे फुडें तशें जावचें ना. आमी योग्य ती शेवट पर्यंत जी आसा एज अ आमची म्युन्सिपाल्टी म्हणून आमची ती आमी एक्शन आमी घेतलेच. सर, आमी आयकलां की ज्या जाग्यार तुमी गेल्यात थंय ती तुमची कार्यपद्दत करपाची एक वेगळीच आसा की कारण कितें कोणाक त्रास करप ना, हें करप ना. तेन्ना म्युन्सिपाल्टी कित्याक हे खुर्चेर बसले नंतर तुमची जी ड्युटी घडटा ती तुमी योग्य तरेन पार पडटा त्या विशीं आमकांय तुमचो खूब अभिमान आसा. पूण दुसरी गोश्ट सर आनी एक सांगूंक सोदतां, आज कितलींशीं आमच्या हे एरियेक मायग्रंटांनी शॉपां चलोवपाक येयल्ल्यात पूण तेंची ते लायसन्स सुद्दां काडनात. कळ्ळें? असो म्हणजे आरोप करपाचें कारण म्हणल्यार हें इतलेंच की म्युन्सिपाल्टीक हांगसर खंय तरी नुकसान जाता. ड्युअल लायसन्स घेतलें जाल्यार म्युन्सिपाल्टी ताजो कितें बेनिफीट मेळोंक शकता. हें कित्याक लागून
की आता तुमचे नदरे तुमचे कोण सर्वे इन्स्पेक्टर आसा कोण आसा तेणें सर्वे करची कित्याक कितलेशे शॉप अशे आसा जे मायग्रंट आसा ते आमी बंद करता आमी कोणा धन्या अगेन्स्ट ना पूण हितून भितर मुन्सिपालिटी तेजो कितें फायदो जाता होच आमचो हेतू तेजे प्रेस येना ते जाल्यार तुमी तेजी कितें कारवाय करताले तुम्ही जी परप्रांतीय कोण आसा जे बेकायदेशीर जी तुम्ही म्हणलें की शॉपां चलयता ताजेर जी आसा ती इन्क्वायरी जातली ह्या विकाक किंवा नेक्स्ट विकाक म्हणा की म्हजो जो आमचे ऑथॉरिटी जी आसा तांकां हांव सायटीर धाडून खंयची बेकायदेशीर जी आसा तांच्या घराची मिन्स तांची जी शॉपां आसा मार्केट कॉम्प्लेक्स कितें आसा तांचें ती पुरेपूर व्हेरीफाय करपाक आमी तांकां लायतलो आनी तांचेर योग्य ती एक्शन जातलीच कारण कशें की बेकायदेशीर येवन जर कोण हें करता जाल्यार ते योग्य न्ही अशें म्हाका तर दिसता आनी तांचेर जी आसा एक्शन ही जातलीच ओके सर न्हू पूण आमी कशें आसा सर आमी फक्त तुमचे नदरे हाडून दवरला की आमकां तांकां त्रास केले नाका किंवा तांचे पोटार मारलेले नाका पूण मुन्सिपाल्टीकूय हाजो बेनिफीट कितें जाता तो होच आमची मुख्य हेतू आनी दुसरें कशें आसा तुमी पत्रकार जे आसा किंवा मिडिया म्हण आसा हांव सदांच तांकां म्हणटा की ते आमचे प्रशासन मित्र म्हणून कारण अशे विशय जे आसा तुमी कशें की आमकां हायलायट करता ही खूब बरी गजाल आसा कारण कशें की जेन्ना अशे विशय आमकां हायलायट जाता तेन्ना ताजेर योग्य ते एक्शन घेवन ताजेर पुरेपूर ताजी विलेवाट लावपाची आमकां मदत जाता सो तुमकांय हांव ह्या वेळार थँक्यू म्हणटा कारण तुमी हो विशय हायलायट केलो आनी कुडचडकारा खातीर एक बरी सेवा दिवपाची म्हजो प्रयत्न आसतलो आनी तो हांव चालूच दवरतलो आनी म्हाका प्रशासन मित्र म्हणून तुमचीय म्हाका मदत लागतली आनी ती तुमी करची अशें हांव मनाक म्हज्या इच्छा बाळगता सर विचार खूब बरे आसा आमची वेळोवेळ तुमकां मदत आसतली बरे कार्य करतात आमी सदां तुमी बरोबर आसात आनी तुमच्या येणाऱ्या फुडल्या कारकिर्दीक तुमकां भरपूर सुयश मेळचें आनी ते मुन्सिपाल्टीचें नांव वयर काडचें तितलीच आमची कळकळीची विनंती ते बरें कर सर धन्यवाद.